सर आज गोमंत रंगभूमी दिन तुमकां कितें सांगचे दिसता? गोमंत रंगभूमी दिनाच्यो सगळ्या गोंयकारांक शुभेच्छा आणि त्याचबरोबर आज ह्या त्या निमतान हांव आयज हांगा सम्राट क्लबाच्या कार्यक्रमात उपस्थित आसा. पयलीं म्हळ्यार तातूंत भितर सम्राट क्लबाचें अभिनंदन करता. गोंयच्या रंगभूमीचो इतिहास हो दैदिप्यमान असो आसा, तो सुवर्ण अक्षरांनी बरोवपा सारको आसा. अनेक कलाकार हांगा जाले जे मुंबय स्थित वचून आपलें नांवलौकीक केलें जाल्यार गोंयचें नांवूय तांच्यांनी वयर काडलें. अशा वेळाचेर तांकां सगळ्यांक याद करप आनी गोंयचो हो रंगभूमी दिन हो साजरो करप. कृष्ण भट बांदेकर आसत तांकां याद करप आनी त्याच बरोबर त्या सगळ्या नामावलीं भितर सगळे जे कोणें ह्या व्हडल्या यज्ञान भितर आपआपले तातूंत भितर त्याग केल्लो आसा, ताजो सॅक्रिफायस जाला आनी तांच्यांनी ही सगळी गुडी फडकत दवरली आसा. तांकां सगळ्यांक याद करप होय कार्यक्रम त्या निमतान जालो. खूब बरें दिसलें. गोंयच्या रंगभुमीक खूब बरे दीस येतले, आसातच पयलींच आनी येतले आनी ते येवचे अशी अपेक्षा करता. जे यंगस्टर ह्या माचयेर येवपाक पळयता तांकां तुमचो कितें मॅसेज आसतलो? एकच गजाल की आमी कितलेंय म्हटलें जाल्यार सुद्दां फास्ट कांय मेळना. तें इन्स्टंट मॅगी इन 2 मिनिट. तुजे कडेन खूब प्रतिभाय आसता पूण ती प्रतिभा मातशी शायन जावपाक केन्ना केन्ना वेळ लागता, केन्ना केन्ना टायम लागता. आयच्या भुरग्यां कडेन तें पाशियन्स देवान तांकां दिवचें आनी ती सगळें स्ट्रगलींग करत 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 त्या मुकामाचेर त्या हाजे कडेन तांच्यांनी पावपा खातीर तांच्यांनी प्रयत्न करचो. पण फक्त पारितोशीक मेळना म्हणून तांकां जे घेवन मुखार व्हरपा लागून तांचे पालक केन्ना केन्नाय मातशे प्रश्नाचेर उरता. म्हज्या भुरग्याक कित्याकच प्रायज मेळना, ताका पणजे मेळ्ळें, मडगांव मेळ्ळें, फोंडा मेळ्ळें, हांगाच कित्याक मेळना असो पळयतो मागीर परिश्कार कडेन हें जाता. त्या पेक्षा ताजी कलाकृती कितली सुपर जाली, कितली बरी जाली आनी तातूंत भितर आनी कितें एडिशन करपाक मेळटलें हें जर घालत जाल्यार म्हाका दिसता तांकांय भितर उर्बा मेळटली आनी ते निराश जायनासतना मागीर फाटीं सरनासतना पूण मागीर निराश जाता तशें मेळना जातकीर ते फाटीं सरनासतना मुखार वचपाक लागून आनी इल्लो प्रयत्न करचो. म्हाका दिसता तो दीस सगळ्यांत हें बरो आसतलो. ह्या मळाचेर मुद्दम हांव भरत मुनीचे उल्लेख करता. जे भरत मुनीचे नाट्यशास्त्र जें आसा त्या नाट्यशास्त्राचेर आदारीतच हें सगळें हें आसा. आनी मडगांव अजुनूय रवींद्र भवन आमी ती सुरवात केल्ली तेन्नाच्यान आयज पासून भरत मुनीची जयंती साजरी करतात, तांकां याद दवरतात. हें तितलेंच खोशेची गजाल आसा. म्हाका दिसता नवी पिढी तितली अजुनूय म्हणजे आपले सनातनी सांस्कृतीक आनी फाटल्या इतिहासाक अजुनूय स्मरता हें सगळ्यांत व्हडलें आमचें दायज.